परमानेंट शेड बननी चाहिए। Permanent। टाइम का धूप भी नहीं लगे और बारिश भी नहीं। क्या तकलीफें यहाँ पे होती है कोई जब फिसल बारिश? जाए, स्लिप हो जाए, बारिश हो जाए, किसको लग जाए। मतलब भीग और के आना भीगना तो पड़ता है। अलग ही है, लगेज भीग रहा है और लोग भी भीग रहे हैं। चाहिए। हमको जहाँ तक तो ये आइडिया है कि पतरे की शेड चाहिए, क्योंकि हर समय पे रेनिंग टाइम पे क्या ना रेनकोट और अम्ब्रेला नहीं ला सकते। तो क्या है ना, ये इशू है। अभी जैसे अभी हम आए तो हम खुद भी भीग गए, तो अगर ये सुविधा हो तो अच्छा लगता है यूँ, क्योंकि आउटसाइड उधर साइड रेलवे प्लेटफॉर्म पे है, शेडो डाल रखी थी, इधर साइड पे भी चाहिए कंपलसरी, क्योंकि ये क्या ना ओवरब्रिज चढ़ के आने में भीग जाते हैं। लगेज भी भीग जाता है हाँ जी, आपका। लगेज भी भीग जाता है उसके लिए। आमी आसा सध्या थिवी रेल्वे स्टेशनाचेर आनी हांव ज्या जाग्याचेर उबें आसा तो आसा प्लॅटफॉर्म नंबर 1 आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयतात तो आसा प्लॅटफॉर्म नंबर 2। जेन्ना खंयचीच ट्रेन प्लॅटफॉर्म नंबर 2चेर येता तेन्ना जो पॅसेंजर आसा तो प्लॅटफॉर्म नंबर 2चेर देंवता आनी हांगासर एक फूट ब्रीज जो आसा तो तुमी पळोवंक शकता। तो प्लॅटफॉर्म नंबर 2तल्यान लोकांक चलत प्लॅटफॉर्म नंबर 1चेर एक्जीट करचें पडटा। आनी सध्या गोंयांत फाटल्या दिसांनी आमी पळयता की पावस नासलो आनी अचानक कंटिन्युअस पावस चालू आसा। जो पॅसेंजर ट्रेनींतल्यान देंवता तांकां पावसाचो अंदाज